Then next, mode. आतां मोड म्हटल्यार कितें? नंबर ऑफ जे रिपिटेटीव आसतले, ओके, मॅक्झिमम नंबर जो रिपिटेटीव आसतलो. सो हितून मॅक्झिमम नंबर रिपिटेटीव खंयचो आसा? वा थ्री नंबर आसा. सो मोड तुमचो कितलो आलो? Again three. So four times आसा न्हू, सो थ्री येयलो. Then next last तुमी फायंड करतले रेंज. सो रेंज फायंड करपाक तुमकां फॉर्मुला हांवें already in the last video सांगलेलो, highest value minus lowest value. So highest value हितून खंयची आसा? फायव आसा. आनी लोवस्ट व्हॅल्यू खंयची आसा? Zero. So your range is five. So range of the data is five. So हांगा तुमकां मोड सांगला. मोड म्हणजे जो maximum number of time repeat आसतलो. सो थ्री हांगासर आसा. आनी मिडियन तुमकां सांगला की इवन सॉरी ऑड जर आसा जाल्यार एक्झॅक्टली तुमकां मिड पॉयंट मेळटलो. एंडींग एंडींग अशें कॅन्सल करीत येयात. ह्यो हेज्या वांगडा कॅन्सल, ह्यो हेज्या वांगडा कॅन्सल, लायक दीस तुमकां मिड पॉयंट सारको मेळटलो. Okay, thank you.